14 एप्रिल भारतीय घटनेचे शिल्पकार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांची जयंती. त्या निमतान आयकुया ज्येष्ठ पत्रकार प्रकाश कामत हांचें उलोवप. पत्रकार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर. आयज 14 एप्रिल. आयज आमच्या संविधानाचे शिल्पकार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांची जयंती. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हे एक बहुआयामी व्यक्तिमत्व आसलें. घटनातज्ञ, कायदो तज्ञ, मागास जाती जमातीचे उद्धारक, समाज वावुरपी अशें अष्टतासांचें तांचें व्यक्तिमत्व. आनी तातूंत भर म्हळ्यार ते एक खडेगाठ पत्रकारी आसले. आयज हांव तांच्या पत्रकारितेचेर उलयतलों. आंबेडकर हे एक यशस्वी पत्रकार आशिल्ले. सुटके आदले जायते सुटके झुजारी आनी ते काळांतले लोकफुडारी पत्रकार आसले. हाचें कारण कितें? त्या काळांत ना मोबायल ना टीव्ही सारकें माध्यम. मागीर लोकांक जागे करपाक, स्वतंत्रतायेच्या लढ्यांत हाडपाक संपर्क कसो करप? देखून तळागाळा पर्यंत पावपाक, लोकां कडेन संपर्क सादपाक पत्रकारिता हें फुडाऱ्याचें माध्यम आसलें. आंबेडकरी ह्याच वळेरींतले फुडारी जांणी लोकशिक्षण, लोकजागृताय आनी तळागाळांतल्या पिडीत लोकांचे उद्धारा पासत पत्रकारिता केली. तांणी आपल्या पेपरांतल्यान सामाजीक क्रांती खातीर एक माची उक्ती करून दिली. ते वेळच्या सत्ताधारी पक्ष समर्थक माध्यमांनी पिडीत लोकां विशीं उलोवपाक, आवाज करपाक न्हयकार दिल्ल्यान आंबेडकरांच्या संघर्शाक, तांचे विचारसरणेक लागून आंबेडकरांक एक माध्यम हाता कडेन जाय आसलें. आंबेडकर हे एक संवादक. ते राष्ट्रीय फुडारी आशिल्ले, पण ते फकत दलीत फुडारी म्हणून प्रक्षेपीत जाताले. डॉक्टर आंबेडकर हे एक यशस्वी पत्रकार जांणी आपल्या पेपरांतल्यान समाजीक क्रांतीचे विचार सातत्यान मांडले. त्या काळांतलीं खबरापत्रां जुलूम जाल्ले लोकां विशीं उलोवपाक न्हयकार दी. आंबेडकरांचे अशा पिडीत लोकां पासतचे संघर्श, तांची विचारसरणी लोकां मेरेन पावोवपाक तांकां माध्यमाची खूबच गरज आशिल्ली. दिसाळीं लोकांच्या जिवितांत बदल घडोवन हाडूंक शकतात असो आंबेडकरांचो खर विश्वास आशिल्लो. जेन्ना लाखांनी जुलूम जाल्ले लोकांच्यो समस्या मांडपाक चालंत दिसाळीं तांकां फावो ती सुवात दिवंक अपेशी थारताली, हें पळयतकच तांणी स्वताची दिसाळीं मूकनायक, जनता, बहिष्कृत भारत ही सुरू केली. ह्या दिसाळ्यांतल्यान तेन्नाच्या काळांतल्या अस्पृश्य लोकांच्या हक्कां खातीर आवाज दिवपी आंबेडकर हो एकमेव आवाज थारलो. आंबेडकर पत्रकार आसले तशेंच महात्मा गांधी. देखून ह्या दोगांयच्या पत्रकारितेची तुळा जावप साहजिकूच आसलें. गांधींनी कश्ट करून आपली सुवात आपल्या कामांतल्यान लोकां मदीं तयार केल्ली हें खरें, पूण भारतीय माध्यमांनी तांकां ती तयार करपाक खूब हातभार लायलो. दिसाळ्यांनी तांच्या वावराक उबारून धरलो. तांचे भौशीक मळावेले दर एक हालचालीक दिसाळीं व्हड प्रसिद्धी दितालीं. पण आंबेडकरांक तसो पालव मेळनासलो. तांणी आपली सुवात स्वता कश्ट करून आनी कोणाच्याय आदारा बगर तयार केल्ली. भारतीय माध्यमां अस्पृश्य लोकां खातीर दिसाळे सुरू करपाच्या गांधीन केल्ल्या यत्नाची ती तोखणाय करी, पण तीच आंबेडकरांच्या ह्या वाठारांतल्या वावराची केन्नाच फावो तितली दखल घेना आशिल्ली. आंबेडकर खरें म्हळ्यार तांच्या अस्पृश्यताय बी भोगपी लोकां खातीर 4 दिसाळीं चलोवपाची जापसालदारकी सांबाळटाले आनी हें उजो राजकारण आनी नैतिकतायेचें ध्येय मुखार दवरून करताले. हेंच लोकां मेरेन पावप गरजेचें आसलें. देखूनच आंबेडकरांनी मराठी नेमाळी सुरू केली आनी एक न्यायाची अपेक्षा दवरपी समाजीक वेवस्थेचें ध्येय लोकां मुखार दवरलें. हातल्यान जल्माक आयलीं ती दिसाळीं मूकनायक, बहिष्कृत भारत आनी जनता. तेन्ना देशांतली चालंत दिसाळीं एक राष्ट्र अशी भास करताली खरी, पण तातूंत पिडीत वर्ग दिश्टी पडनासलो. आंबेडकरांक ही राष्ट्राची तांची व्याख्या संकुचीत दिसताली आनी स्वातंत्र्यांत लोकांनी वांटो घेवपाक ही माध्यमां
गर्दी संचालन करतालीं, पण आंबेडकरांक तातूंत दलितां पासत सुवात जाय आसली. तांणी ताचेर उपाय म्हणून जनता दिसाळ्यांतल्यान मुळांतूच भर दिलो आनी दलितांक मुखेल प्रवाहांत हाडपाक प्राधान्य दिलें. हांगाच्यानूच आंबेडकरांनी दलितांक तांच्या सुवातीची मागणी केली. 4 दशकां परस चड काळ चलिल्ल्या संघर्शाचो एक भाग म्हणून 1920 वर्सा लेगीत आंबेडकरांनी आपलो संघर्श सुरू केल्लो तेन्ना लेगीत तांणी मूकनायक म्हळ्यार आवाज नाशिल्ल्या लोकांचो फुडारी हें मराठी नेमाळें सुरू केलें. ह्या दर पंधरवड्यान येवपी नेमाळ्या खातीर डॉक्टर आंबेडकर हांणी संपादकियां बरयल्यांत. हें नेमाळें फकत सुमार 1.5 वर्स तिगून उरलें. कोल्हापूरच्या शाहू छत्रपती महाराजाच्या अर्थीक पालवान हें नेमाळें सुरू जावंक पावलें. एप्रील 1927 डॉक्टर आंबेडकर चड संघटीत आशिल्ले. तांणी हे खेपो बहिष्कृत भारत नांवाचें नेमाळें काडलें. भौशीक देणग्यां वरवीं तांणी एक छापखानो विकतो घेतलो. ह्या प्रेसाक भारत भूषण छापखानो अशें नांवूय दिलें. बहिष्कृत भारताच्या प्रकाशना वेळार डॉक्टर आंबेडकरांनी तें चलचें म्हणून खूब तकालस घेतली. दर अंकांत दर्जेदार बरप येवचें म्हणून ते स्वता लक्ष दी. सुमार 2 वर्सां हें नेमाळें उजवाडाक आयलें. 1930 वर्सा डॉक्टर आंबेडकरांनी जनता नांवाचें आनी एक नेमाळें काडलें. हें नेमाळें 26 वर्सां जियेलें. ते उपरांत ह्याच नेमाळ्याचें नांव तांणी प्रबुध्द भारत अशें बदल्लें. एक गजाल हांगा लक्षांत घेवूं जाय ती म्हळ्यार डॉक्टर आंबेडकरांची दलीत चळवळी संदर्भांत बदलपी वैचारीक बैठक आनी तांच्या त्या वक्तावेले चळवळीचे प्राधान्यक्रम तांच्या नेमाळ्यांच्या नांव बदलांत आनी मजकुरांत दिसून येताले. हातल्यानूच ते बौध्द धर्मांतलें व्हड प्रमाणांत इतिहासीक रुपांतर सुरू करपाचे प्रक्रियेंत आसतना तांणी जनताचें नांव बदलून प्रबुध्द भारत अशें दवरलें. दलितांच्या भुरग्यां पासत वेगळ्यो शाळा दलितांक मजत करच्यो नात, तर शिक्षणीक असमानताय आनीक वाडयतल्यो हो तांचो विचार ते पत्रकारितेंतल्यान सातत्यान मांडी. डॉक्टर आंबेडकर गोलमेज परिशदे वेळार आनी हेर वेळारय परदेशांत आसतना संपादकी लेगीत आपूण बरोवन धाडटाले. कारण आपल्या नेमाळ्यांतल्या लेखाचो दर्जो तांकां सगळ्यांत चड म्हत्वाचो आशिल्लो. वेळ पडल्यार रातभर बरोवन संपादकी तयार करताले, पूण बरोवपाच्या दर्ज्याचेर केन्नाच तांणी तडजोड केली ना. आंबेडकराचे पत्रकारितेचेर उलयतना तांच्या पत्रकारितेचेर जाल्ल्या व्हड अभ्यास आनी संशोधनाची दखल आमकां घेवचीच पडटली. डॉक्टर आंबेडकर आनी पत्रकारिता ह्या विशयाचेर आतां मेरेन 2 PhD जाल्यात. एक 1960च्या शेवटाक औरंगाबाद विद्यापिठाच्या डॉक्टर गंगाधर पंतावणे हांची आनी दुसरी JNU नवी दिल्लीच्या डॉक्टर सरोज सिंग बेचैन हांचो संशोधन विशय आशिल्लो डॉक्टर आंबेडकराचे पत्रकारितेचो दलीत साहित्याचेर परिणाम. तांचे पत्रकारितेचेर जायतीं पुस्तकांय प्रसिद्ध जाल्यांत. देखीक डॉक्टर गंगाधर पंतावणे हांचें पत्रकार आंबेडकर, सुखराम हिवराले हांचें लोकपत्रकार आंबेडकर हिंवूय उजवाडाक आयल्यांत. रत्नाकर गणवीर हांणी बहिष्कृत भारताचे डॉक्टर आंबेडकराचे अग्रलेख तशेंच मराठींत ल्हान ल्हान लेख जांकां स्फुट लेख म्हणटात प्रसिद्ध केल्यात. वयर हांवें उल्लेख केल्लो विशय म्हळ्यार डॉक्टर आंबेडकर आनी गांधीजी हे समकालीन पत्रकार आशिल्ले. गांधी 1920च्या दशकांत यंग इंडिया वरवीं आनी उपरांत 1930च्या दशकांत हरिजन वरवीं बरयताले. जाल्यार डॉक्टर आंबेडकर त्याच दरम्यान आपली पत्रकारिता मूकनायक, बहिष्कृत भारत, जनता आनी प्रबुध्द भारत हातल्यान करी. दोगूय जाणांनी पत्रकारिता स्वतंत्र आनी लोकाभिमुख उरची म्हणून जायराती बगर दिसाळीं वा नेमाळीं चलोवपाचें धोरण शक्य तितलें आपणायिल्लें. पूण जायते फावटी दोगांयनी आपल्या पत्रकारितेच्या बरपावळीचो उल्लेख करून क्रॉस रायटिंगूय केलां.
आयज दलीत पत्रकारिता साहित्याची बरीच वाड जाल्या. ताचो पुराय उगम डॉक्टर आंबेडकरांच्या बरपावळींतल्यान जाला. डॉक्टर आंबेडकर हे महाराष्ट्र राज्यभर आनी एकूण देशांतय नेटान उदयाक येवपी दलीत साहित्या खातीर खरेंच एक प्रेरणा घटक आसले. आपल्या सत्य संशोधक चळवळींतल्यान आनी दीनबंधू दिसाळ्यांतल्यान सावित्रीबाई फुले आनी ज्योतिबा फुले हे दोगूय माळी जातींतले सद्याचे ओबीसी समाज प्रबोधक. आपल्या लिखाणा वरवीं तांणी बहुजनाक आवाज दिलो. हीं दोगांय मागास समाजाक जागृत करपांतले आद्य प्रवर्तक आशिल्लीं आनी पत्रकार आंबेडकर तांचे कडेन आपूण कितले उंचेल्या आदारान पळयता हाचेर खूबदां उलयताले आनी बरयताले. आंबेडकरी पत्रकारिता ते काळचे अनैतीक पत्रकारितेक जाप आसली. सत लिपोवपी आनी एकतर बहुजनाच्या जुलुमाची म्हायती ना दिवपी वा केन्ना केन्ना ताचें समर्थनय करपी अनैतीक पत्रकारांच्या बाद पत्रकारितेचेर आंबेडकरांनी आपले पत्रकारितेंतल्यान खर निशेध केलो. जुलुमी जात्यंध मालकीच्या आनी नियंत्रीत खबरां एजन्सीच्या जातीवादी पूर्वग्रहांचो तांणी आपल्या लिखाणा वरवीं निशेध केलो आनी म्हळें, दर दिसा आमचे लोक तांचो मातूय मनीसपणान विचार ना करपी दडपशाही खाला जगतात आनी भेदभाव सोसून त्रास सोंसतात. हें दिसाळ्यांनी मातूय प्रसिद्ध जायना. एक नियोजीत कट करून दिसाळी समाजीक राजकीय समस्यां विशीं आमचीं मतां दामून उडोवपाक पुरायपणान गूल आसतात. आंबेडकरांचें मत आशिल्लें की जो मेरेन बहुजनाक प्रसार माध्यमांत फावो तें प्रतिनिधित्व मेळना तो मेरेन म्हायतीची निवड, कव्हरेज आनी प्रसार जातीवादी तरेन चालूच उरतलो. बायलांच्या हक्का खातीर हिंदू संहिता विधेयक संमत करपाक मंत्रिमंडळाक अपेस आयिल्ल्यान आनी ओबीसींचेर जावपी जुलुमा विशीं मंत्रिमंडळाची पुराय उदासीनताय हाका लागून आंबेडकरांनी भारताच्या पयल्या कायदो मंत्रीपदाचो राजिनामो दिलो तेन्ना संसदे भायर उलयतना तांणी प्रसार माध्यमां विशीं आपली वेदनाय उक्तायली. शाहूजी महाराजांच्या मरणा उपरांत आंबेडकरांच्या दिसाळ्याक सतत अर्थीक संकश्ट आयलें. तें घडपाचें एक मुखेल कारण म्हळ्यार आंबेडकर अन्यायी जायराती आड आशिल्ले. बहिश्कृत भारतांत उजवाडाक आयिल्ल्या आपल्या एका संपादकी पत्रांत तांणी समाजीक विशमता, जातीवाद आनी पितृसत्ताक कायम दवरपी कार्यावळी, साहित्य, कला आनी घडणुकां कडेन संबंदीत अविवेकी जायराती उजवाडावपी दिसाळ्याचेर खर टिका केली. अश्यो अनिश्ट जायराती उजवाडावपाचे परस खंयची जायरात उजवाडानासतनाच रावुया अशें धोरण आंबेडकरांनी पत्रकार म्हणून थारायलें. सत्य पत्रकारिते खातीर यत्न करपी पत्रकारांचो उणाव हाचे कडेन पळयतना डॉक्टर आंबेडकर हांणी टिप्पणी केल्ली. आतां अशे पत्रकार आडवादान मेळटात आनी ते सामकें उणें देखून तांचो आवाज आयकूंक लेगीत मेळना. आयज जेन्ना खबरो आनी कल्पना साहित्यांत फरक ना आनी पक्षपाती बाजारू वेवसायिकतेची अनिश्ट पत्रकारिता चलता तेन्ना आंबेडकराची पत्रकारिता आमकां याद दिता की पत्रकारिता अन्यायाचे मदीं तटस्थ निरीक्षक उरची न्हय तर सद्याचे स्थितीक आव्हान दिवपाक आनी बदलपाक प्रेरीत करपी आसूंक फावो. डॉक्टर आंबेडकरांनी आमकां शिकयलें की वैयक्तीक रितीन म्हायती मेळप म्हणल्यार सामुहीकपणान जागृत जावप आनी सामुहीक जागृताय ही खूब गरज आशिल्ल्या क्रांतीची सुरवात. आयज तांच्या जयंती दिसा आमच्या देशांतल्या पत्रकारितेन दुर्बळांचो आवाज थारपी पत्रकारितेचो वसो परतून घेतल्यार तांकां खरी श्रद्धांजली थारतली. भारतीय घटनेचे शिल्पकार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या जयंती निमतान आमी आयकलें पत्रकार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हें उलोवप नामनेचे पत्रकार प्रकाश कामत हांचे कडल्यान. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.